गुणो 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 हाँ हाँ प्लास्टिक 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 या बरे आता हा बरे सकाळी हा हा हे मरे आता नाही थंयच राव सातार्डे आता हो कंटेनर आहा तो उलटलेलो आसा हो कारणां जर तेजी सोदूंक गेलो जाल्यार खूब आसा पूण म्हाका दिसता हे रोड डिपार्टमेंट आसा ते हेतून चड सिरियस ना कशें दिसता आनी आमी सदांच सांगताले की परसकडे आनी सातार्डे हे जंक्शनाचेर जे सिग्नल घातला ते पयलीं सारके चुकीचे आसा थंय चुकीचे आसा म्हणजे इतले की थंय सिग्नल उपकार नासलेलो थंय तेका फ्लायओवरच जाय आसलेलो दुसरी गजाल म्हटल्यार रस्तो आमी जर एंटायर रस्तो जर पळयलो पत्रा देवी टू काणकोण पण आमी पत्रा देवी टू आमी सद्या आमी पणजी पर्यंतच म्हणपाचे की हो जो रस्तो आसा तो सारको गेल्लो आसा आनी तेतून करून आमच्या पत्रा देवी टू धारगळ हो तो रस्तो कंप्लीट गेल्लो आसता कारण ह्या रस्त्याचेर अलायनमेंट आसा ती कांयच ना आनी ह्या रस्त्याचेर तेन्ना हो रस्तो केल्लो तेन्ना आतां कोणी वता रस्तो असो करपाक लायलो तो कळना पण अशें आयकपाक येता पण हांगा प्रत्येक 2-2 दिसांनी ऍक्सिडेंट जाता अशें हेचें कारण कितें आसूं शकता कारणां म्हणजे कशें हा रोड अलायनमेंट ना आनी म्हाका दिसता ह्या रोडाचेर फक्त ऑडी सारकी गाडी चलोवंक शकता अशें दिसता आमी पयलीं फावटी सांगताले की ह्यो साद्यो गाडयो तेजेर चलना कारण बॅलन्सींग नासल्या कारणान एका सायडीन उखलता आनी लोड असल्या कारणान ते रोखडे टर्न करता सरकारान ऑडी दिवची अशी तुमची इच्छा सगळ्यांक ऑडीच चलतली थंय बाय आनी व्हडल्यो गाडयो कशोच चलच्यो ना होच प्रॉब्लेम जाल्लो आसा हो सरकाराचो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा आनी हो रोड डिपार्टमेंटाचो प्रॉब्लेम आसा आजून तो रोड सारको जाल्लो ना आनी कोण करपाक जाय हेच्या खातीर कॉन्ट्रॅक्टर पयशे घेवन गेल्लो आसा तेंच्यांनी जायो तसो आपलो आनी ते गेले आतां त्रास कोण भोगता तर ह्यो गाडयो